नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नायजेरिया भेटेर. संरक्षण, शिक्षण, घुंवळी वखदां तस्करी आनी हेर म्हत्वाच्या विशयांचेर जाली भासाभास. आम आदमी पक्षाचे मंत्री कैलाश गेहलोत हांणी मंत्रीपदाचो दिलो राजिनामो. आम आदमी पक्षाक मोठो धक्को. 71वो सहकार सप्तक फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात जालो. सहकार मळाचेर बरी कामगिरी केल्ल्यांचो जालो भोवमान. सेंट फ्रांसिस झेवियर कुडीच्या प्रदर्शनाक लागून बेसिलिका ऑफ बॉम जिजस आनी से कॅथेड्रल इगर्जेत 20 नोव्हेंबर मेरेन पर्यटकांक वचपाक बंदी. आणि बायलांच्या आशियाई चॅम्पियन करंडक हॉकी सर्तीत आयज भारत आनी जपान पंगडा मदीं जाता निमाणो खेळ. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नायजेरियाच्या भेटेर आसात. प्रधानमंत्री मोदी आयज नायजेरियाची राजधानी आबुजात पावल्या उपरांत तांचो व्हड येवकार जालो. भारतीय समुदायाच्या लोकांनी खासा शैलीत महाराष्ट्राच्या लावणेन तांकां येवकार दिलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां नायजेरियाचो सर्वोच्च सन्मान दिवन भोवमानीत केले. ह्या भेटेत प्रधानमंत्री द्विपक्षीय संबंद वाडोवपा खातीर प्रतिनिधी पावंड्यावेली भासाभास केली. नायजेरियाचे राष्ट्रपती टिनुबू हांणी तांकां येवकार दिलो. प्रधानमंत्री आनी राष्ट्रपती हांची म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर ह्या वेळार बसका जाली. प्रधानमंत्री मोदी हांची आयज नायजेरियाचे राष्ट्रपती टिनुबू हांचे वांगडा द्विपक्षीय बसका जाली. ह्या वेळार संरक्षण, उर्जा आनी अर्थीक मळाचेर भासाभास जाली. शिक्षण आनी संस्कृती ह्या विशयाचेर संबंद सुदारपा विशीं विचार विनिमय जालो. घुंवळी वखदां तस्करी संदर्भात कडक उपाय येवजण आंखपाचोय विचार ह्या वेळार केलो. दोनूय देशां मदीं ह्या वेळार समजिकायेच्या कबलातींचेर सयो जाल्यो. प्रधानमंत्र्यांनी नायजेरियात तांकां येवकारा विशीं खासा उपकार मानले. हम उच्च प्राथमिकता देते हैं. रक्षा, ऊर्जा, आर्थिक विषय, टेक्नोलॉजी, हेल्थ, एजुकेशन, कल्चर जैसे कई क्षेत्र ऐसे हैं में हमारा सहयोग मजबूत है और अनेक नई संभावनाएं भी हमारे इस संबंधों में जुड़ी हुई है. नायजेरियाचे भारतीय राजदूत जी बालसुब्रमण्यम हांणी प्रधानमंत्र्यांच्या नायजेरिया भेटे संदर्भात आपली प्रतिक्रिया उक्तायल्या. ये बहुत ही मुख्य विजिट है. नाइजीरिया वेस्ट अफ्रीका का, पूरा अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है. 200 मिलियन पॉपुलेशन है इनका और अच्छा सा इनका जीडीपी भी है. सो हमारा प्रधानमंत्री का दौरा जो है, हमारा दोनों देशों के बीच का जो रिश्ता है, उसको और मजबूत करने में बहुत ही हेल्प करेंगे. ये दौरा को बहुत ही इच्छुक से देखा जाता है और पीपल बहुत ही एक्साइटेड हैं लोग. नॉर्थ में एक दोस्ताना बोल के एक क्लब है, जो इधर से हिंदी सीखने के लिए इंडिया जाते हैं. उनको हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्कॉलरशिप में भी हमने उनको केंद्रीय हिंदी संस्थान जो आगरा में है, उनको हायर स्टडीज के लिए वहां भेजे हैं. इंडियन डायस्पोरा बहुत ही इच्छुक है. बहुत सारा पोस्टर्स एंड एडवर्टाइजमेंट्स लगाए हैं हमारा प्रधानमंत्री साहब को स्वागत करते हुए. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां नायजेरियात येवकार दिल्या उपरांत भारतीय समुदायाच्या लोकांनी उमेदीच्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्यो. कितना बहुत वाव मोमेंट था. मतलब यकीन ही नहीं हो रहा था कि मैं प्रधानमंत्री के साथ खड़े होकर एक फोटो ले रही थी. बहुत प्राउड मोमेंट है मेरे लिए. हम लोग 3 महीने से तैयारी कर रहे हैं एंड आज हुआ है, तो हम लोग बहुत हैप्पी मोमेंट है, गर्व का मोमेंट है. हमने प्रधानमंत्री के सामने परफॉर्मेंस किया है लावनी. ये हमारा लाइफ का सबसे बड़ा मौका है प्रधानमंत्री को मिलने के लिए और जो मराठी के लिए जो ये क्लासिकल लैंग्वेज घोषित किया है, अभिजीत मराठी, उसके लिए हम मोदी जी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और पूरा यहाँ से पूरा महाराष्ट्र मोदी जी को सपोर्ट करेगा. दिल्लींतले आम आदमी पक्षाचे मंत्री कैलाश गेहलोत हांणी आम आदमी पक्षाचो राजिनामो दिला. तांणी आपल्या राजिनामा पत्रांत म्हळां की यमुना न्हंयेची नितळसाण करपाची जबाबदारी आनी उतर आम आदमी पक्षान दिल्लें तें उतर पाळूंक जावंक ना म्हूण आपूण राजिनामो दिता. भाजपा अध्यक्ष विरेंद्र सचदेवा हांणी ह्या वेळार सांगलां की कैलाश गेहलोताचो राजिनामो म्हळ्यार अरविंद केजरीवाल सरकाराक मोठो धपको आसा. वो भ्रष्टाचार के मुद्दे पर पार्टी से बाहर आए हैं. वो अरविंद केजरीवाल के शीश महल पर सवाल उठा रहे हैं जिस पे करोड़ों रुपए खर्च किए गए. वो मां यमुना की सफाई के नाम का सवाल उठा रहे हैं जिस पे 8,500 करोड़ रुपए खर्च करने का दावा किया, लेकिन पैसे कहाँ गए पता नहीं. यमुना तो आज भी गंदा नाला है. और जिन सवालों को वो नहीं पूछे जिनको हम लगातार पूछ रहे हैं, वो अरविंद केजरीवाल को जवाब देना चाहिए कि दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में नकली दवाइयाँ किसने दी? आम आदमी पार्टी ने. 65,000 नकली टेस्ट रिपोर्ट पकड़ी गई मोहल्ला क्लिनिक में, किसने किया? आम आदमी पार्टी ने. पैनिक बटन घोटाला किसने किया? आम आदमी पार्टी ने. राशन घोटाला किसने किया? आम आदमी पार्टी ने. और शिक्षा के नाम पे क्लासरूम का बड़े बड़े बिल बनाने का काम किसने किया? आम आदमी पार्टी ने. तो भ्रष्ट ऐसी जल बोर्ड 73,000 करोड़ के घाटे में, आज भी दिल्ली की जनता गंदा पानी पी रही है, सीवर भरे हुए हैं, सड़कों की हालत गंदी है, प्रदूषण की हालत खराब है. तो अरविंद केजरीवाल के 10 साल का नकारापन है जो अब सामने आ रहा है. और कैलाश गहलोत ने तो बानगी पर सिर्फ रत्ती भर इशारा किया. कैलाश गेहलोत हांच्या राजिनाम्या संदर्भात उलयतना नलीन कोहली हांणी सांगलें की अरविंद केजरीवाल हांणी सध्या उप्राशिल्ल्या प्रश्नांचेर जाप दिवपाक जाय. So Mr. Gehlot, if as a colleague of Mr. Arvind Kejriwal and a member of the important member of the Aam Aadmi Party is raising all of these issues, obviously the Aam Aadmi Party has to come clean and it must answer all these things that the people of Delhi also want to know about. दिल्लीतल्या भाजपा प्रसार माध्यमाच्या म्हणयारान सांगला की अरविंद केजरीवाल हांचे सरकार भ्रष्टाचारान बुडिल्लें आसा आनी आतां आम आदमी पक्षा भितरूच झूज सुरू आसा. उसकी हमें गहराई में जाना होगा. राजकुमार आनंद जो स्वयं एक दिल्ली वाले हैं, उन्होंने इसकी शुरुआत की थी. बिगिनिंग ऑफ the end वहां से हुआ था. आज अरविंद केजरीवाल के भ्रष्टाचार के ताबूत में एक कील गाड़ने का काम कैलाश गहलोत जो स्वयं दिल्ली वाले हैं उन्होंने किया है. बिल्कुल ठीक आपने पकड़ा. दिल्ली के लोग जो मूल दिल्ली के लोग हैं वो अब केजरीवाल के भ्रष्टाचार को समझ रहे हैं, तंग आ रहे हैं, विकास विहीनता को समझ रहे हैं. दिल्ली में विकास ठप है, सिर्फ भ्रष्टाचार की गागर और सागर भर रही थी. आज गागर और सागर को लात मार के कैलाश गहलोत बाहर आए हैं. भाजपा सांसद मनोज तिवारी हांणी कैलाश गेहलोत हांच्या राजिनाम्याचेर प्रतिक्रिया उक्तायतना सांगला की तांच्या राजिनाम्यात आमी आजाप जावंक नात. अरविंद केजरीवाल हांच्या पापात तांकां सामील जावपाचें ना अशें ह्या राजिनाम्यांतल्यान स्पश्ट जाता. गीला हवा, प्रदूषित पानी, प्रदूषित जमुना जी, तो हो सकता है कि उनके साथ रहने वाले बहुत सारे लोग अब उनसे अपना विचार नहीं मेल खाते हैं. तो कैलाश गहलोत ने अगर आज किनारा कर लिया तो मुझे बहुत आश्चर्य नहीं है. इसका मतलब कि कहीं ना कहीं कैलाश गहलोत अरविंद केजरीवाल के उस पाप नगरी में अपने को अब नहीं रखना चाहते हैं. खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए flavours of Shri Anna only on Doordarshan. Eat right India. Flavours of Shri Anna, सेहत और स्वाद के संग. हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. 20 नोव्हेंबराक जावपी महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार तेंगशेर पावला. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी महाराष्ट्राचे उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी आयज आपल्या मतदारसंघात रोड शो केलो. चवथे फावटी जैत मेळोवपाक देवेंद्र फडणवीस ह्या मतदारसंघातल्यान वेंचणूक लढयतात. 2009च्यान देवेंद्र फडणवीस ही सुवात जिखत आयल्यात. या संदर्भात उलयतना केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें की भाजपान सुरू केल्ल्या कल्याणकारी येवजण्यांक लोक तेंको दितात आनी ह्या फावटी महाराष्ट्रात महायुतीचो महाविजय जातलो. शिंदे साहब, देवेंद्र फडणवीस जी, अजीत पवार जी का अभिनंदन करता हूं. सशक्तिकरण की अनेकों योजनाओं में से एक प्रमुख है माझी लाड़की बहना योजना, बहन योजना. ये योजना केवल योजना नहीं है, बहन और बेटियों की जिंदगी बदलने का अभियान है. आधी आबादी को पूरा न्याय है और विशेषकर वो गरीब बहनें जो 1000 2000 रुपए के लिए कई बार हाथ फैलाती थी जरूरी कामों के लिए, उनके लिए वरदान साबित हुई है. महाराष्ट्रातल्या शेतकारांचे कल्याण करपाक केंद्र सरकार वचनबद्ध आसा अशें तांणी मुखार उलयतना सांगलें. टमाटर और आलू, अगर उनके दाम गिरते हैं तो किसान को घाटा होता है और इसलिए आईसीएआर इनका मॉडल रेट तय करेगा. मतलब इनकी लागत कितनी है, लागत पर 50% प्रॉफिट देकर वो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की संस्थाएं करेगी और बाजार रेट और इस रेट में जो अंतर है, वो अंतर भी किसान के खाते में डालने का काम किया जाएगा. केंद्र सरकार 50% और राज्य सरकार 50% जो घाटा होगा उसको वहन करने का काम करेगा, ताकि प्याज, टमाटर और आलू उत्पादक किसानों को दिक्कत ना हो. Thrift cooperative association Ponda, Directorate of Health Service Employee Cooperative Credit Society Panaji, Anandibai High School Staff Cooperative Society Madkai, Sanguem Taluka Primary Teachers Cooperative Credit Society, Bhagwan Naval Civilian Staff Cooperative Credit Society Vasco, Ponda Taluka Education Department Staff Cooperative Credit Society, Quepem Taluka Government Primary Teachers Cooperative Credit Society, Sattari Taluka Primary Teachers Cooperative Credit Society, Murgaon Education Society Employee Cooperative Credit Society, NES Staff Cooperative Credit Society हांच्या सगळ्यांच्या जोडपालवान 71वो सहकार सप्तक दीस फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात जालो. ह्या वेळार माचयेर मुखेल सोयरे म्हूण सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार, कार्यक्रमाध्यक्ष अनिवासी भारतीय व्यवहार आयुक्त नरेंद्र सावयकार, मानाचे सोयरे आनी राज्य सहकारी बँकेचे अध्यक्ष उल्हास फळदेसाय, रजिस्ट्राराचे सावियो, मुखेल उलोवपी प्राध्यापक सुब्रमण्यम भट, टीसीए अध्यक्ष पांडुरंग कुर्टीकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पारंपारीक दिवली पेटोवन कार्यावळीची सुरवात जाली. उपरांत मानेस्तांच्या हस्तुकी सहकार क्षेत्रांत बेस बरी कामगिरी केल्ल्यांचो शाल आनी श्रीफळ दिवन भोवमान जालो. सहकार मळाचेर आनिकूय बदल घडपाक जाय, शेतकारांच्या उत्पादनाक बाजारात योग्य दर मेळपाक जाय अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. घेवन तो मडगांव येऊ शकना, तो केप्यां येऊ शकना, तो सावर्डे येऊ शकना आनी म्हणून सहकार क्षेत्राचे हे मर्म जे आसा पळय, ते आमी केन्ना विसरपाक जायना. गोंयची सहकार चळवळ योग्य दिकेन पावलां मारता. एकमेकांचो विश्वास आसल्यार ह्या मळार आनिकूय उदरगत जातली अशें आयुक्त नरेंद्र सावयकार हांणी सांगलें. गोंयांतली ही सहकार चळवळ एका योग्य दिशेन वता. ती वता आसतना सुद्दां सगळ्यांनी एकामेकाच्या आदारान, सपोर्टान फुडें वचपाची गरज आसा आणि हे करता आसतना आमकां सगळ्यांक एकामेकाचो विश्वासूय जाय आनी ते केलो जाल्यारूच आमी सगळे जाण फुडें वचपाक शकतले. आणि म्हणून ह्या सहकार चळवळी कडेन संबंदीत आशिल्ले सगळे, ही आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. आणि त्याच बरोबर सुद्दां नव्या जनरेशन जितले फुडें येतलें, जेन्ना भितर सरतले, तितलो त्याचो उपयोग सहकाराक चड जातलो. आणि म्हणून ह्या समयाचेर हांव सहकार क्षेत्रा कडेन जोडिल्ल्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि विश्वास दवरता की सगळ्यांच्या सहकारांतल्यान, सगळ्यांच्या एक कॉपरेशनांतल्यान सहकार चळवळ आनिकूय गोंयांतली जी आसा ती समृद्ध जायत वतली, मुखार वचत रावतली. विकसीत भारत करपाक सहकार मळाचें योगदान म्हत्वाचें आसा अशें मत मुखेल उलोवपी सुब्रमण्यम भट हांणी उक्तायलें. Transforming India, the development vision. This vision aligns goal like economic growth, technological advancements, infrastructure developments, improving quality life for citizens. आर्थिक वाढ, तांत्रिक उदरगत, मुळावी भांडवल आणि निमाणो last to last person has to happy life. That is a vision, that is a Viksit Bharat. Cooperative societies, we are playing a major role for this. Already we are making major role. Economic empowerment, income generation, आर्थिक सशस्त्रीकरण, already we are playing for the Viksit Bharat. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाचो हावेस दाखोवन लोकांची अर्थीक फटवणूक करपाच्या प्रकरणात आतां मेरेन 29 FIR दाखल जाल्यात, जाल्यार 33 जाणांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या दुबावितांनी पयशे घेतिल्ल्यांक नोकऱ्यो दिल्ल्याचे पुरावे मेळूंक नात. ह्या संदर्भात सध्या तरी विशेष चवकशी पंगड नेमपाचो निर्णय जावंक ना अशें पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी शेनवारा स्पश्ट केलें. पुलीस मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत महासंचालक आलोक कुमार उलयताले. तांचे वांगडा उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल, दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांचे सयत हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. कोई भी किसी लेवल का इंटरफेरेंस पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं है, इसलिए जैसे जैसे कंप्लेनेंट्स आ रहे हैं, जिस भी पुलिस स्टेशन में आ रहे हैं, उनके केसेस इमीडिएटली रजिस्टर हो रहे हैं. जिन लोगों के नाम इन्वेस्टिगेशन में रिवील हो रहे हैं उनके अरेस्ट किया जा रहा है और बाकी इन्वेस्टिगेशन के जो पार्ट होते हैं, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना या प्रॉपर्टी सीज करना या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं या बाकी चीजें हैं, वो सब हम लोग तमाम इन्वेस्टिगेशन की जो के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते वो कंप्लीट करते हैं. अभी आपने देखा कि नॉर्थ गोवा में 17 केसेज रजिस्टर हुए हैं, साउथ गोवा में 12 केसेज रजिस्टर हुए हैं, अलग अलग पुलिस स्टेशन में हुए हैं और उन तमाम पुलिस स्टेशन में प्रोफेशनली इस इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया जा रहा है. लेकिन सुपरवाइजरी लेवल, डीआईजी लेवल पे और उनके ऊपर इवन आईजी और हम लोग इस इन्वेस्टिगेशन को क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि उसमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो एक्सपेक्टेड है वो मेंटेन रहे और प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट किया जा सके. अभी फिलहाल एसआईटी स्थापित करने का इमीडिएटली कोई डिसीजन नहीं हुआ. दक्षिण गोंयच्यो पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हिणें सांगलें, योग्य तो तपास करता आनी जे लोक ह्या घोटाळ्यांत घुस्पल्यात तांचेर खर कारवाय जातली. Registered 12 cases of duping the victims. In these cases, there are 21 accused persons. We have arrested 20 accused persons. Out of these 20 accused persons, there are 2 government servants and one lady, she is at large and we are tracking her. We have seized from them 12 incriminating material, as well as we have seized 2 minibuses, 12 four-wheelers, their bank accounts of incriminating persons also have been found and they have been also freezed. In these cases, the investigations are carried on day-to-day basis. We'll see that each case is taken to the logical end to bring down each and every person involved in these cases. उत्तर गोंयचे पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी ह्या घोटाळ्या संदर्भात केल्ल्या तपासा विशीं अदीक म्हायती दिल्या. Goa Police has registered a total of 17 cases till yesterday. Of these, 5 cases have been registered in Bicholim Police Station, 4 cases have been registered in Agashi Police Station, 2 cases have been registered in Porvorim Police Station, 1 case has been registered in Old Goa Police Station, and 1 case each has been registered in Mapsa and Colvale Police Station. In these cases, until now, The North Goa police has arrested 13 accused persons and more arrests are likely. Some of the persons have been found involved in more than one cases. Thus far, investigation which we have conducted has revealed that most of the money was either paid through cash and in some cases it was also paid through bank accounts. In all those cases in which bank transactions are involved, we are working closely with the bank authorities to find out the money trail as to what were the sources and destination of the money. पर्यटन मोसमांतली वास्को the Gama ही पयली पर्यटन बोट 590 पर्यटकांक घेवन काल मुरगांव बंदरार दाखल जाली. ह्या बोटीत 590 पर्यटक आनी 416 खलाशी आसात. ही बोट शेनवारा मुंबयच्यान मुरगांव बंदरार दाखल जाली. सांजे ही बोट कोचीन बंदरा दिकेन रवाना जाली. इतले मजगती इम्प्रेस ही देशी पर्यटक बोट शेनवारा 1300 पर्यटकांक घेवन मुरगांव बंदरा कडेन पाविल्ली. एमपीएच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या बोटीवेल्या पर्यटकांक येवकार दिलो. ह्या मोसमात 44 देशी आनी विदेशी पर्यटक बोटी मुरगांव बंदरार दाखल जातल्यो. ह्या वेळार पर्यटकांनी आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्यात. इस वेसल में टोटल 591 पैसेंजर्स हैं और क्रू मेंबर्स 416 हैं. अभी ये पैसेंजर्स टूर ऑपरेटर की मदद से पूरे गोवा में टूर करेंगे और शाम में ये वेसल 23:55 आवर्स को यहाँ से सेल करेगी. इस साल इस सीजन में टोटल एक्सपेक्टेशन ऑफ दोनों मिलाकर, मतलब डोमेस्टिक और घरेलू और फॉरेन दोनों वेसल मिला के जो डेटा अवेलेबल है उसके हिसाब से 44 वेसल्स शेड्यूल्ड है. Cruise liner of the season. This Vasco da Gama cruise is carrying 591 pax, which is arrived today at 11 o'clock. And yes, we are promoting cruise tourism and hope these tourists, 591 tourists who have arrived today, they enjoy the Goan services and they take good memory of Goa. I'm very, very happy to be here because I love this country. It's hot, the weather is nice, all the people are really, really friendly, and the food is so good. उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यांनी बसिलिका ऑफ बॉम जिजस आनी से कॅथेड्रल इगर्जेत पर्यटकांक वचपाक 18 नोव्हेंबर ते 20 नोव्हेंबर मेरेन बंदी घाल्या. प्रदर्शनाच्या तयारी खातीर ही बंदी आसा. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या कुडीचें प्रदर्शन 21 तारखेच्यान सुरू जातलें. ताची तयारी करपा खातीर ही बंदी लागू केल्या. खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव. ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर. देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. विसवा उपरांत परतून येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. बायलांच्या आशियाई चॅम्पियन करंडक हॉकी सर्तीत शेनवारा जाल्ल्या खेळात भारतीय पंगडान चीनाचो 3-0 गोलांनी पराभव करून निमाणे फेरयेत प्रवेश केल्लो. शेनवारा जाल्ल्या खेळात सुनीता कुमारी आनी कर्णधार सलीमा टेटे हांणी 2 गोल केले, जाल्यार दीपिकान पेनल्टी कॉर्नराचेर गोल केल्लो. भारतीय बायलां पंगडाचे ह्या सर्तीत चवथे जैत आशिल्ले. हाका लागून भारतीय पंगड 8 गूण मेळोवन आता सध्या भारतीय पंगड पयल्या सुवातेर आशिल्लो. आयज राजगिरात भारतीय पंगडाचो जपाना कडेन जाल्लो खेळ भारतीय पंगडान जिखला. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 34.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नायजेरिया भेटेर. संरक्षण, शिक्षण, घुंवळी वखदां तस्करी आनी हेर म्हत्वाच्या विशयांचेर जाली भासाभास. आम आदमी पक्षाचे मंत्री कैलाश गेहलोत हांणी मंत्रीपदाचो दिलो राजिनामो. आम आदमी पक्षाक मोठो धक्को. 71वो सहकार सप्तक फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात जालो. सहकार मळार बेस बरी कामगिरी केल्ल्यांचो जालो भोवमान. सेंट फ्रांसिस झेवियर कुडीच्या प्रदर्शनाक लागून बेसिलिका ऑफ बॉम जिजस आनी से कॅथेड्रल इगर्जेत 20 नोव्हेंबर मेरेन पर्यटकांक वचपाक बंदी. आनी बायलांच्या आशियाई चॅम्पियन करंडक हॉकी सर्तीत आयज भारत आनी जपान पंगडा मदीं जाल्लो खेळ भारतान जिखलो. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर तुमी पळोवपाक शकतात. तशेंच DD Goa channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD free dish channel क्रमांक 97 आनी डिश TV channel क्रमांक 1228चेर उपलब्ध आसा. आनी इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात. नमस्कार.